After a telephone conversation between Minister Govind Gowde and the Director of Tribal Welfare Redkar on social media, RAGP MLA Viresh Borkar demands CM Pramod Sawant to suspend Minister from the cabinet. आमची गोवा स्टेट SC/ST कमिशन प्रोग्राम करता तो कोणी तुम्ही SC/ST कमिशन करता? हय, आमचो SC/ST कमिशन तो. कितें उद्देश त्या सेवाचो? ते सगळे आमचे वेलफेअर स्किमी आमचे हे सांगतले, आमचे सगळे इंटरॅक्शन बी आसतले सेशन. तितून तो प्रोग्राम सगळो आमचो कमिशनरान हे केला, फायनलायज केला. कितें म्हणटा? कितें उद्देश कितें काय म्हणटा? कळंक ना सर म्हाका कितें म्हणटा. नाही, सेवा म्हणटा ती कसली सेवा तुम्ही? तो एनजीओ पण तो एनजीओ आमचो प्रोग्राम करता गोवा ST/ST. तुका हांव एक सांगता तुम्ही प्रोग्राम खंय करता तो खबर आसा तुमकां? फाल्यां कार्यक्रम जावपाक जायना आनी तुमी थंय येवपाक जायना. सीएमा बीन सांग वचोन. पयलू सांग तुका हांव. तुमी ते म्हाका लागना रे. तुमी गेले सगळे. डायरेक्ट सांगता हांव डायरेक्टर. अरे माझ्या मतदारसंघात तुम्ही कार्यक्रम करता ST/ST कमिशन. थंय सरपंच ना, आमदार ना, मंत्री ना. तुमकां दाखोवपाक जाय राजकारण करपा खातीर तुमकां. कार्यक्रम म्हणटा तो थंय जावपाना. पयलो सांगता. हांव कमिशनरा कडेन उलयता सर, चेअरपर्सना कडेन. कार्यक्रम म्हणटा तो तू कमिशनरा कडेन उलय नाल्यार आनी कोणा कडेन उलय आनी सांग रमेश तवडकराक बीन कितें सांगपा तें. सीएमाकू सांग, ह्याच शब्दान सांग. सर पण तुम्ही वायट उलयपाची ना सर. ना वायट उलयता. अरे तू एक डायरेक्टर मरे. तू कार्यक्रम करता. तो प्रोग्राम चेअरपर्सनान माझ्या मतदारसंघात ST/ST कमिशनाचो कार्यक्रम जावपाक जायना. वायट उतरां कित्याक उलोवंक जाय? फाल्यां तुका एक सांगता, बोवाळ जातलो. हा तुमची कार्यक्रम तुम्ही म्हाज्या मतदारसंघात करूनच दाखया. सर तुमची हांव मेसेज चेअरपर्सनाक दिता, पण वायट उतरां कित्याक उलोवंक जाय सर? हय, म्हाका एक सांगता. अरे तूं एक डायरेक्टर, तूं हे मरे. अरे तुमकां कळपाक जाय मरे. कळपाक जाय मरे तुमकां. तुम्ही सगळेच हे करता. कितें उलोवपाक जाय, कितें उलयता तुम्ही? अरे हेजे पयलू तुम्ही सगळ्यांक बायपास केले. आज येदे व्हडले प्रेरणा दिनाक तुम्ही आमगेले उठाक बायपास केलो. हांव वड्डी रावलो. प्रेरणा दिनाक उठाक बायपास केलो कोणी सर? गाल पळय मरे. नॉट प्रेरणा दिन, सॉरी. तुगेले SC/ST कमिशनाचो आमी कितें करता, तो कार्यक्रम कितें करता जो दोनी उठान जॉईंट करपाक आशिल्लो तो तुम्ही मायनस केलो. नॉट प्रेरणा दिन. SC/ST कमिशन तुम्ही कार्यक्रम करता. फाइंड आउट करा. विद्यार्थी संमेलन, नॉट विद्यार्थी संमेलन, नॉट प्रेरणा दिन. एक कार्यक्रम केलो तुम्ही उठाचे जॉईंट. हांव ट्रायबल मिनिस्टर आसतना हांव सगळे उठाक घेवन आमी कार्यक्रम करताले. तुम्ही ते मायनस करून उडयले. कोणाच्या सांगण्या वयल्यान केलं तुम्ही हे? खंयचो प्रोग्राम तरी सांगा. हांव तुका सांगता राव, लक्षान येना. एक सांगता, कार्यक्रम म्हणजे तो म्हाज्या मतदारसंघान जावपाक जायना फाल्यां. तुमकां पयलूच सांगता, कॅन्सल जावपाक जाय आनी ते संस्थेक म्हणजे ते सपोर्ट जावपाक जायना. बरें उलोवपा तें कोणा कडेन उलय. उलोवपा तें उलय. कार्यक्रम जावपाक जायना. लक्षान दर. हांव चेअरपर्सना कडेन उलयता सर. उलय. चेअरपर्सनाक सांग. चेअरपर्सनाक सारकी इन्स्ट्रक्शन दी. ऑफिसान येवन कापतलो म्हणून सांग धरून. कितें रे तुमी कोणाचे? अरे तुमकां मात कळपाक जाय खंयचे कार्यक्रम करता, कितें कार्यक्रम करता. बरें सर पळयता. सगळ्या गोंयकारांनी आयज पळयला ते म्हणजे एक शॉकिंग न्यूज आणि शॉकिंग ऑडिओ एक जो आउट जालो तो म्हणजे मंत्री गोविंद गावडेचो आणि जे दुसरे वाटेन आसलो तो ट्रायबल वेलफेअराचो डायरेक्टर. सगळ्यांनी ऑडिओ आयकल्लो आसा आणि आउट जाल्लो आसा सोशल मिडियाचेर जावं न्यूज प्लॅटफॉर्माचेर. आणि एक खरंच एक शॉकिंग गजाल आसा, कारण एक मिनिस्टर जो बीजेपीचो मिनिस्टर आसा तो मिनिस्टर गायो यूज करता त्या ऑडिओन. तशेंच तो तांकां नाका आसलेले उच्चारां करता, धमक्यो दिता आनी कापून उडयतलो. हे बसून जे उच्चार आसा हे खंय ना खंय वायट
नजरेचे जावं वायट दिशाभूल करपाचे एक उच्चार जे गव्हर्नमेंट सर्वंट एक डायरेक्टर पोस्ट लेवलाचे एका गव्हर्नमेंट सर्वंटाक हो जो मिनिस्टर आसा हो मिनिस्टर दिता. तशेंच ऑनरेबल स्पीकर जो स्पीकर आसा तेका पासून तुम्ही वचोन सांगा जावं चीफ मिनिस्टराक पासून तुम्ही वचोन सांगा असे जे उच्चार आसा आयज धमकेदारीक जे उच्चार आसा हे जो बीजेपीचो मिनिस्टर आसा हेणेन केल्ले आसा आनी ही खूब वायट गजाल आसा जी आयज घडलेली आसा. आनी प्रत्येक म्हटल्यार तुम्ही पळयता आसतले सगळे कडेन ही हो जो ऑडियो आसा तो व्हायरल जाल्लो आसा. आयज आमचे जे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा ते भिवून आसा काय कितें, कारण हेच्या पयलूय बाकीचे जे आमदार मिनिस्टर्स आसा त्यांच्याय थ्रू अशेच घटना घडलेल्यो आसा. आनी आता हो परत एकदा एक मिनिस्टर जो आसा जो बीजेपीचो मिनिस्टर बीजेपीच्या प्रत्येक मिनिस्टरा भितर खंय ना खंय खोट आसा आनी ती खोट आयज दिसून येता आनी आउट जाल्ली आसा. आमीचो एकूच डिमांड आसा तो म्हणजे ह्या मंत्र्याक खंय ना खंय रेजिग्नेशन दिवपाक जाय, कारण एव्हरी टायम कितें ना कितें घडटा आनी त्याच्या नंतर हो मिनिस्टर जो आसा तो आपूण तो मी नवेत म्हणटा. आनी आयज परत एकदा असो ऑडियो आउट जाल्लो आसा आनी हो सगळ्याकूच व्हायरल जाल्लो आसा. आनी बीजेपी तुमकां पळोवंक गेल्ले जाल्यार वयरूय बीजेपी सरकार सकयलूय बीजेपी सरकार आसा. आयज हितून कळोन येता की हो जो बीजेपी सरकार आसा आनी बीजेपीचे जे मंत्री आसा ते कितले निर्लज जाल्ले आसा, कितले थर्ड क्लास जाल्ले आसा आनी कितले जे केअरलेस करता. म्हटल्यार एक गव्हर्नमेंट सर्वंट डायरेक्टर पोस्ट लेवलाचेर तांकां पासून केअरलेस करता, तांकां कॅरूच करना. आनी ज्यो गायो आसा ज्यो वायट गायो आसा ह्यो वायट गायो तांकां दिल्ल्यो आसा. आनी तशेंच धमक्यान अशें म्हणटा की आपूण कापून उडयतलो असो जो बीजेपीचो वर्तव्य आसा हो बीजेपीच्या मिनिस्टरांनी दाखोवन दिल्लो आसा. आनी अशे कितलेशे जाण आयज दिसून येता. आनी गोंयकारांनी चिंतपाक जाय ह्या बीजेपीचो फुडल्या इलेक्शनाक कसो धडो शिकोवपाचो, कारण प्रत्येक वेळा ह्या बीजेपीक कांयच पडलेलें ना, गोंयकारांचेय पडलेलें ना, गोंयकारांच्या अस्तित्वाचेय पडलेलें ना आनी गोंयकार फुडें कसो वयतलो तें पडलेलें ना. मात ह्यो गायो मारपाचें हांकां पडलेलें आसा. देव बरें.